कोंकणींतल्यान खबरो. मुखेल खबरो. सांखळेच्या उदरगतीत भर घालपी किल्लो हो सांखळे म्हालाचें भूषण जावन आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. भुरग्यांक ल्हान वयांतल्यानूच तंत्रविज्ञान शिकयल्यार भुरग्यांची विचार करपाची क्षमता आनी समाजा कडेन पळोवपाचो दिश्टिकोन बदलपाक शकता अशें सुनया शिरोडकर हांणी म्हळां. सध्याच्या सरकाराच्या काळात कोमुनदाद जमनीचेर घरां बांदपाची परवानगी दिवंक ना आनी फुडाराक अशी परवानगी सरकार दिवची ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. मंगेशी देवळाक भेट दिवपी भावीक आनी पर्यटकांक खातीर बऱ्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपाक सरकार कटिबद्ध आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. आतां खबरो विस्तारांत. सांखळेच्या उदरगतीत भर घालपी किल्लो हो सांखळे म्हालाचें भूषण जावन आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. गोंय सरकाराच्या पुरातत्व खात्याचे वतीन आयज सांखळे हांगा नूतनीकरण तशेंच सौंदर्यीकरण केल्ल्या ऐतिहासीक किल्ल्याच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री मुकेल सोयरे ह्या नात्यान उलयताले. 2012 सालांत आपल्या आमदारकेच्या काळात ह्या किल्ल्याच्या सौंदर्यीकरण तशेंच नूतनीकरण कामाचें हांवें सपन पळयिल्लें. आयज सांखळेचो आमदार तशेंच गोंयचो मुखेलमंत्री ह्या नात्यान संवर्धन केल्ल्या ह्या किल्ल्याचें उक्तावण करता आसतना आपल्याक भोव खोस भोगता अशें तांणी ह्या वेळार म्हळें. गोंयच्या चडशा ऐतिहासीक वास्तूंचें संवर्धन करून ताचें लोकार्पण करपाची संदी आपल्याक मुखेलमंत्री ह्या नात्यान मेळ्ळी हाचे विशीं तांणी खोस परगटायली. सांखळे मतदारसंघात आयज विंगड उदरगतीची कामां पुराय जाल्यात. येणाऱ्या काळात सांखळेत आनीक उदरगत जातली आनी हें करता आसतना आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंयचें सपन मनात बाळगून आपूण वावुरतलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ह्या वेळार पुरातत्व खात्याचे संचालक निलेश फळदेसाय, सांखळेच्यो नगराध्यक्षा सिद्धी प्रभू परब, उपनगराध्यक्ष दयानंद बोरयेकार, जिल्लो पंचायत वांगडी सुंदर नायक, हरवळे ग्रामपंचायतीच्यो सरपंचा गौरवी नायक हाजीर आशिल्ल्यो. नगराध्यक्षा सिद्धी प्रभू परब हांणी आपले विचार मांडटना सांखळेच्या उदरगती खातीर सदांच सहकार्य करपी आमदार तशेंच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे उपकार आटयले. भुरग्यांक ल्हान वयांतल्यानूच तंत्रविज्ञान शिकयल्यार भुरग्यांची विचार करपाची क्षमता आनी समाजा कडेन पळोवपाचो दिश्टिकोन बदलपाक शकता अशें सुनया शिरोडकर हांणी म्हळां. एकल परिसंस्थेन हें जावप शक्य ना. ही मोख गांठपाक जाय जाल्यार मुक्त परिसंस्थेची गरज भासता. गोंय तंत्रविज्ञान असोसिएशन ही गरज पुराय करता अशें तांणी सांगलें. गोंय तंत्रविज्ञान असोसिएशन शिक्षण तज्ञ, उद्योजक, तंत्रगिन्यानाचे फुडारी, वेवसायिकांक एकठांय घेवन डिजिटल भारताचें सपन पुराय करपाक वावुरता अशें शिरोडकर हांणी मुखार सांगलें. I strongly believe that technology education at an early age can completely transform the way child thinks and contributes to the society. But creating that impact cannot happen in isolation. It requires a very strong ecosystem, and that is exactly where GTA comes into the picture. GTA creates a platform where educators, innovators, entrepreneurs, professionals, and technology leaders can collaborate, grow, and contribute towards the larger vision of digital India. आदी जाहीर केल्ल्या वेळापत्रकाप्रमाण गोंयभरांतल्यो शाळा 6 जूनासावन सुरू जातल्यो अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी मंगळारा दिल्या. गरमेच्या तापमानाविशींच्या हुस्क्याक जाप दितना जिंगडे हांणी सांगलें की शाळा सुरू जातकच पावस पडपाची शक्यताय आसा. पावसाक कळाव जालो तरी शाळा बेगीन बंद करपाक परवानगी दिवपाचो पर्याय शिक्षण खात्या कडेन आसतलो. गरज पडल्यार योग्य निर्णय घेतले अशें तांणी मुखार सांगलें. शिक्षकांचे उपलब्धतेविशीं जाप दितना जिंगडे हांणी सांगलें की सरकारी शाळांनी शिक्षकांचो उणाव ना. सध्या जाय त्या जाणांची नेमणूक कंत्राटी तशेंच व्याख्यान तत्वाचेर जाता. नेमान नेमणूक करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या अशी माहिती जिंगडे हांणी दिली. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्लो प्रशासनान फाल्यां 4 जूनाक सकाळीं 11 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनात म्हजें घर येवजणे खाला महाशिबीर आयोजीत केला. हे येवजणे खाला केल्ल्या अर्जांचेर बेगीन प्रक्रिया करपा खातीर आनी अर्जदारांक मजत करपा खातीर हें शिबीर आयोजीत केलां अशी माहिती जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी दिल्या. हे येवजणे खाला अर्ज केल्ल्या लोकांक ह्या शिबिराक हाजीर रावपाचें आवाहन जिल्लो प्रशासनान केलां. अर्जदारांक सोयी खातीर दरेका तालुक्या खातीर वेगवेगळे कावंटर उक्ते करतले. हेच प्रमाण सासष्टी, फोंडें, मुरगांव, केप्यां, सांग्यां, धारबांदोड्या आनी काणकोणा तालुक्यांचे उपजिल्लोधिकारी आनी मामलेदार ह्या शिबिराक हाजीर आसतले.
मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात ह्या वेळार हाजीर आसतले. ह्या वेळार अर्जदारांक प्रमाणपत्रां आनी सनदी, नावाचे कागदपत्र आनी हेर आदेश दितले अशी माहिती जिल्लोधिकारी क्लिटस हांणी दिल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. परतून एक फावट येवकार. सध्याच्या सरकाराच्या काळात कोमुंदाज जमनींचेर घरां बांदपाची परवानगी सरकारान दिवंक ना आनी फुडाराकूय अशी परवानगी सरकार दिवचो ना अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी कळीत केलां. सध्याचे सरकार सत्तेर येवचे पयलीं कोमुंदाज जमनीचेर घरां बांदलेलीं अशें तांणी स्पश्ट केलां. ह्या बांदकामा वयल्यान सरकाराक वा कोमुंदादीक हाचे पयलीं येणावळ मेळूंक नाशिल्ली, पूण आतां सरकार अशा जमनींचेर घरां बांदिल्ल्या लोकांकडल्यान थारिल्लो शुल्क एकठांय करता अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. मुदादीक जागेन सुद्दां जी घरां बांदल्याक हांवें दिवं ना आनी म्हाज्या सरकारांनी दिवं ना. ओके, जी कोणी जेन्ना बांदूंक दिली ओके तेन्ना सरकाराकूय रेव्हेन्यू येवंक ना, कोमुदादीकूय रेव्हेन्यू येवंक ना, सरकाराचो म्हणजे कन्स्ट्रक्शन लायसनूय ना आनी ऑक्युपन्सीय ना. आतां हे सगळें जर पयशे घेवन तांची घरां जर रेग्युलर जाता, आमकां कोणाकूच मायग्रंटाक आमी घर बांदूंक दिवपाचें ना आनी मायग्रंटाक म्हाका कोणाक जागो दिवपाचो ना. 3 म्हयन्यांत 10 लाख झाडां लावपाची मोख एक पेड माँ के नाम ह्या खासा उपक्रमा खाला गोंय सरकार 5 जून ते 5 सप्टेंबरा मेरेन 5वें गोंय नितळ गोंय ही खासा मोहीम चालीक लावपाचें आसा. हे मोहिमे खाला राष्ट्रीय महामार्ग, राज्य महामार्ग तशेंच हेर रस्त्यांच्या कुशीक 10 लाख झाडां रोवपाचो सरकाराचो उपक्रम 5 जूनाक सावन सुरू जातलो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळ बसकेंत ही माहिती दिली. राष्ट्रीय महामार्गा सयत हेर रस्त्यांच्या कुशीक झाडां लायले उपरांत सगळे रस्ते हरीत वाठार जातले, पर्यावरणाची लेगीत जतनाय जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. पत्रादेवी हांगा राष्ट्रीय महामार्गा कुशीक दोतोर सावंत हे स्वता वचून झाडां लावन मोहिमेचो तांणी शुभारंभ केलो. पणजे कदंब बस स्टँडाचेरूय झाडां लावपाची कार्यावळ जातली. मडगांव वेस्टर्न बायपास, काणकोण 4 रस्त्या सयत 10 जाग्यांचेर कार्यावळी जातल्यो. सगळे मंत्री आमदार हे कार्यावळीत वांटेकार जातले अशें दोतोर सावंत हांणी कळीत केलां. गोंया खातीर 3 ते 7 जून मेरेन वेधशाळेन येलो अलर्ट जारी केला. गोंयच्या कांय वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान लोकांनी सतर्क रावचें अशी शिटकावणी भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. मंगेशी देवळाक भेट दिवपी भावीक आनी पर्यटकां खातीर बऱ्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपाक सरकार कटिबद्ध आसा. देवळा वाठारांत येवपी पर्यटकांक जावपी त्रासांची दखल घेवन गरजेच्यो पायाभूत सुविधा आनी सोयी सुविधा बेगीन उपलब्ध करून दितले अशें आश्वासन पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिलें. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी मंगेशी देवळा वाठारांत चालू आशिल्ल्या विकास कामांची तशेंच फर्मागुडी हांगच्या प्रकल्पाची काल सांजे पळोवणी केली. तेन्ना जीटीडीसीचे वेवस्थापकीय संचालक कुलदीप आरोलकार, पर्यटन खात्याचे अधिकारी, मुखेल अभियंता प्रमोद बदामी आनी संबंदीत विभागाचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. फर्मागुडी हांगा उबारपात येवपी छत्रपती शिवाजी महाराज संग्रहालया विशीं उलयतना मंत्री खंवटे हांणी शिवाजी महाराजांचें सामर्थ्य आनी इतिहासांतलें योगदान नवे पिळगे मेरेन पावोवपाची गरज उक्तायली. हो महत्वाकांक्षी प्रकल्प ऑगस्ट 2026 मेरेन पुराय जातलो आनी व्हडलो पुतळो हे संग्रहालयाचें मुखेल आकर्शण आसतलें अशें तांणी सांगलें. आकाशवाणी पणजी केंद्रावरवीं मॅकॅनिस पॅलेसांत सभाघरांत 5 जूनाक सांजेच्या 4:30 वरांचेर सूरसंगम ही संगीत आनी पारंपारीक नृत्याची कार्यावळ आयोजीत केल्या. ह्या कार्यावळींत हिंदुस्थानी शास्त्रीय गायक डॉ प्रवीण गांवकर आपली कला सादर करतले. नॉर्वे बुद्धीबळ सर्तीचे 6वे फेरयेत हारीचे धपके बसल्या उपरांत भारताच्या ग्रँडमास्टरांनी 7वे फेरयेत जबरदस्त पुनरागमन केलें. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. साखळेच्या उदरगतीत भर घालपी किल्लो हो साखळी म्हालाचें भूषण जावन आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. भुरग्यांक ल्हान वयांतल्यानूच तंत्रविज्ञान शिकयल्यार भुरग्यांची विचार करपाची क्षमता आनी समाजा कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलपाक शकता अशें सुनया शिरोडकर हांणी म्हळां.
सध्याच्या सरकाराच्या काळात कोमुंद्या जमनींचेर घरां बांदपाची सरकारान परवानगी दिवंक ना आनी फुडाराकूय अशी परवानगी सरकार दिवचो ना अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आनी मंगेशी देवळाक भेट दिवपी भावीक आनी पर्यटकां खातीर बऱ्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपाक सरकार कटिबद्ध आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलां. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 तोवेर नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राचो हो म्हादय चॅनल